सारमनशेर घेऊन येता गांव जाला जाणटो हे नाटक परत एक फावट नव्यान. गांव जाला जाणटो ह्या नाटकान वर्ल्ड रेकॉर्ड केलो. एका दिसा 7 प्रयोग करून जगान गोंयांतले कोंकणी नाटक एका दिसा 7 प्रयोग करता हे दाखोवन दिलें. आणि त्या उपरांत आमी ह्या नाटकाचे प्रयोग बंद केल्ले. पुणून कितल्याशाच गोंयकारांचो डिमांड आशिल्लो की हे नाटक परत एक फावट येवचें म्हणून. आनी लोकांच्या डिमांडा वयल्यान आमी परत एक फावट फाल्यांच्यान सुरवात करता. आनी तेवूय बी सारमनशेर ज्या जाग्यार वयल्यान मांडवी व्हांवता, आमची म्हादय व्हांवता, ताचे तिराचेर हनुमान देवस्थान आसा. थंय हनुमान जयंतीच्या उत्सवा निमतान आमी घेवन येता गांव जाला जाणटो हे नाटक परत एक फावट नव्या रंगान नव्या ढंगान. आतां सध्या आमकां उदकाचो इतलो प्रॉब्लेम सुरू जाला प्रत्येक गोंयकाराक. सो उदक आमकां साल्वार करपाक जाय आनी उदकाचो स्त्रोत म्हत्वाचे म्हणजे म्हादय आमच्या खातीर कित्याक म्हत्वाची. म्हादय आमची कोण व्हरपाक सोदता, कित्याक व्हरपाक सोदता आनी आमचो तातूंत रोल कितें गोंयकार म्हणून हें सगळें पळोवपाक जाय. 2 वरां तुमकां पोट फुटसर हांसून म्हादयचें म्हत्व, आमच्या आवयचें म्हत्व तुमचे मेरेन पावोवपा खातीर आमी येता फाल्यां बरोबर 10:30 वरांचेर सारमनशेर मांडवीच्या तीरार हनुमान देवस्थानान तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचेपणे पळोवपाक वर्ल्ड रेकॉर्ड करपी एका दिसा 7 प्रयोग करपी गांव जाला जाणटो परत एक फावट रिटर्न येता. सारमनशे वयल्यान आमी सुरवात करता. सगळ्यांक